Psalm chapter 68 verse 20. आमचो देव तारण असो देव, सरेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीकी भोगूंक पडची ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फर्मायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी दयसणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सरेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सडवंदार. Psalm chapter 63 verse 1 and 2. देवा, म्हज्या देवा, तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. सुके करडे उदक नासलेल्या धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्नानांत हांव तुजेर नदर लायतां. Psalm chapter 62 verse 1 and 2. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. तोसो म्हजे कडाप, म्हजें तारण, म्हजे कोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 60 verse 12. देवा सवें आमी जैत जोडटेल्या, आमच्या दुस्मनाक तो पांयां तळा मस्तितलो. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्याय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत व्हरिना जावं. Psalm chapter 138 verse 1 and 2. सरेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्घा दितां, तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां, तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घां दितां. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सगळ्या प्रास तुवें वर्तें केलाय. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें तुजी दया माया दाखयल्याय. Psalm chapter 143 verse 1. सरेस्परा म्हजें मागणें आयक, तुज्या विश्वासीपणान म्हज्या विनवणेक कान दी, तुज्या न्याय नितीन म्हाका जाप दी. Psalm chapter 142 verse 5. सरेस्परा तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता, तूंच म्हजो आसरो, जियेतल्या त्या देशान तूंच म्हजें दायज. Psalm chapter 142 verse 1. व्हडल्या तळ्यान हांव सरेस्पराक उलो मारता, व्हडल्या तळ्यान हांव सरेस्परा लागीं विनंती करता. Psalm chapter 141 verse 8. तुका सरेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता, तुका शरण येता, म्हजो जीव सांबाळ. Psalm chapter 141 verse 1. सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर, हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. Psalm chapter 145 verse 19. आपणाक भिवन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Joshua chapter 1 verse 5. तूं जिवंत आसासर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना वा तुका सांचचो ना. Jeremiah chapter 31 verse 25. कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरात काय, आपल्या कुशवाच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यारय हांव तुका विसारचो ना. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Jeremiah chapter 32 verse 27, हांव सरेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Jeremiah chapter 31 verse 17, तुज्या फुडारा विशीं भरवसो आसा उलयता तो सरेस्पर, तुजी भुरगीं स्वदेशाक परतून येतलीं. Jeremiah chapter 29 verse 11, वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हित्या पसत न्हय तुमच्या केस्ते पसत केल्ल्यो येवजण्यो, भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे पसत केल्ल्यो येवजण्यो. John chapter 1 verse 4, रसिल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जिवूच मनशा कळसो उजवाड जावंक फावलो. John chapter 1 verse 5, तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. 1 Corinthians chapter 3 verse 16, तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हूण तुमी नेणात. Psalm chapter 6 verse 8, तुमी सर्व दुराचरण्यो म्हजे तावन पयस सरा, कित्याक म्हजें रुदान सरस्परान आयकलां. Psalm chapter 6 verse 9, म्हज्या विनंतेक सरस्परान कान दिला, सरस्पोर म्हजें मागणें मानून घेतलो.